Page number 16, A31. Sorvesvara Eklateva Sasna Sasna Nomanduka Sorvesvara Eklateva Sasna Sasna Nomanduka Tu porpoto Tu podveda Tu Chimoima Sogliak Vanda Sorvesvara Eklateva Sasna Sasna Nomanduka Sorvesvara Eklateva Sasna Sasna Nomanduka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी बाग्योन आल्फोन्स मारिया लिगोर धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाचे फेस्त समोरमता. वो कोण आसलेलो? एका बऱ्या घराण्यांतलो भुरगो. ताची माय आनी पाय वर्साच्या वर्सा रेतीर कुदताली आनी सगळ्या भुरग्यांक त्या रितीरान भाग घेवंक वताली. म्हणटूच देवस्पणान तो वाडलो. 16 वर्सांचो आसतना इतलो हुशार आसलो म्हणून ताका दोतोराची पदवी मेळ्ळी. पूण कसलो दोतोर? लॉ. तातूंत तो बरो उतरलो. 26 वर्सांचो आसतना ताणें सगळें आपलें जिवीत सोडलें आनी जेजूचो पाठलाव तो करूंक लागलो. ताणें दुसऱ्यां बरोबर गरिबां पासत मिसां वाड्यांनी स्टार्ट केली. आनी हे भाशेन सगळ्याक भोंवन ताका अशें दिसलें की ताणें एक संस्था स्टार्ट करूंक जाय. आनी रिडेम्पटरीस म्हणटा पळय, ऑर्डर ऑफ द होली रिडीमर, ताणें ती सुरू केली. आनी ते सगळ्याक इतालियाक चड करून सकयल्या भागांत सगळो वावर थंयसर त्या लोकां बरोबर करूंक लागले. तांकां मिसां दिवन तांची मनां उजवाडायलीं. हे भाशेन ताणें खूब लोकां पासत केलें. ताका बिशप केल्या उपरांत ताणें धाकटुले ते हे पळय आसलेली आर्च डायसीज आसलेली तातूंत खूब वार केलो. आनी त्या सगळ्या लोकांक ताणें सारके रिस्केर हाडले. मागीर जाणटे पिरायेर तो बरोवंक लागलो. आनी ताणें इतलें बरयलेलें आसा, मॉरल थियोलॉजी म्हणटा पळय ताचो दोतोर जावन आसा. आनी ताणें खूब सायबीण विशीं बरयल्लें आसा. आमचें जिवीत कशे भाशेन आमी सारूंक जाय तें बरयल्लें आसा. कशे भाशेन आमी जेजूचो पाठलाव करूंक जाय तें ताचेर बरयल्लें आसा. खूब बरयल्लें आसा. 111 पुस्तकां ताणें बरयल्लीं आसा. आनी ती फामाद जाल्लीं आसा. खूब भाशेनी ती तांचें भाशांतर जाल्लेलें आसा. मरच्या आदीं ताका खूब त्रास जाले. ताका आर कशी आयली, ताका उलोवंक जायना जालें, खूब पिडापीड जालें. ताका सायन करूंक लायलें आनी ताची संस्था आसलेली ती फुटली. 2 कुडके कशे जाले आनी मागीर ते झगडोंक लागले. पूण तो सगळें जेजूक ओपून दितालो. कित्याक लागून हांव हें सांगता तुमकां? कित्याक आमच्याय जिवितान देंवचार आमकां दोशी करूंक सोदता, जेजू सरशिलो पयस व्हरूंक सोदता. पूण आल्फोन्सान कितें सांगलें जाणाय? हातूंतल्यान देव आमकां पोत्तून आपल्याशी लागीं हाडटा. हे खुरीस पळय आसात ते आमी उबारून ताच्या फाटल्यान वचोंक जाय म्हणून ताणें आमकां सांगलां. आमी तर हे भाशेन करूंक ना जाल्यार भयणीनो आनी भावनो, सगळीं तुमची आयच्या मिसाची इंतेसां मनांत दवरात. पूण ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरून जेजूचें बोगसणें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडया. हांव पातकी
सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. मागुया. सर्वेस्परा काळा काळाच्या गरजां प्रमाणे मनशांक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेत नवे नवे वीर तूं उपजयताय. तुज्या धर्मदक्ष भाग्यवंत आल्फोन्साच्या पावलांनी चलून समेस मनशांचे सोडवणे खातीर उबेन वावरूंक आनी स्वर्ग राज्यांत ताका मेळ्ळां तें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. जेरेमियस प्रभाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. यादनिकांनी आनी प्रभाद्यांनी सरदारांक आनी आख्खे परजेक म्हणलें ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्मोण पडूंक जाय कित्याक ह्या शारा विरुद्ध ताणें बाकीत केलां. तुमच्याच कानांनी तें तुमी आयकलां. तरी पूण जेरेमियासान परजेक असो जबाब दिलो. ह्या मंदिरा विरुद्ध आनी ह्या शारा विरुद्ध बाकीत करूंक सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटोच आतां तुमी तुमची चाल आनी कर्तुत्वां नीट करात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात आनी तुमचेर आड नश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें तें तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलांच. तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात. पूण एक मात मतीन दवरात. तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरपराधी रोगो तुमकांच ह्या शाराक आनी ताच्या नागरिकांक बुजतलें. कित्याक हीं सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडचीं न्हय म्हूण ती सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना सरदारांनी आनी पुर्जेन यादनिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें ह्या मनशाक मरण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला. अहिकाम शाफानाचो पूत जेरेमियासाक राखतालो देखून ताणें ताका जिवेसी मारूंक परजेचे आधीन करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगलीं म्हणुया. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. चिखलांत रंबलेल्याक हात दिवन उबार. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय. दर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार. लारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका. समुद्रान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका. पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मू नाका. आमचो जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हांव देवा गायल्लो दोलडिरो. म्हजी सोडवण कर म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो. आमचो जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन कालते मनीस संतोसतले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक सर्वेस्पर आयकोता दुर्बळांची मागणी. सांकल्यांनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरो ना. आमचो जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदीच्या कानार पडली आनी ताणेन आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हणलें होच तो स्नान जाता जुवांव मेलेल्यांतलो जिवंत जाला देखून विस्मितां चोरयां करची पदवी ताचे सगळें हुशार आसा हेरोदियास म्हणलोले आपले भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदीनूच स्नान जाता जुवांवांक धरून बांदलोलो आनी बोनकुणींत घाल्लो कारण जुवां ताका म्हणटालो तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो पूण लोकांक भियेंतालो कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसा हेरोदियासाची धूव सगल्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती मागीत तितलें तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें बसायलें आवयन तिका शिकयल्या प्रमाणें तिणें मागलें स्नान जाता जुवांची तकली म्हाका ताटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी राजा खोंतीबरीत जालो पूण सोपुताक लागून आनी पंक्तीक बसलेल्यांचे बिडेक पडोन ताणें तिका ती दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बोणकोणींत जुवांचें सींस कापलें ताची तकली एका ताटांत घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी तिणेन ती आपले आवयशी व्हेली जुवांचे शीस आयले आनी ताणेन ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता आमी पळयता कशे भाशेन जेन्ना आमी जेजू सवें रावता आनी ताची उतरां आमी दुसऱ्यांक परगोडटा तेन्ना ती लोकांक मानना कित्याक लागून मानना कित्याक तांची चाल आपल्यापणाची आनी जेन्ना आपल्यापणान जियेता तेन्ना देंवचार आमकां आनिकूय त्या रेबटान लोळोंक संदी दिता आनी आमकां तें बरें लागता तातूंतली भायर सरोंक आमकां बरें लागना रेबडांतली म्हणटच आमी तांकांच नाकारता तांकांच मारून उडयता तांकांच ते भाशेन काडूंक जाय म्हणटा पूण तशें जालें की ना मागीर जी कोण जेजूचो म्हणणे संदी म्हणजे ताचें उतरां दुसऱ्यांक दितात ती कितें कोत्तली जशे भाशेन जेरमयासान केलें ते भाशेन आमी करूंक जाय आमी ताका सांगूंक जाय म्हजें जिवीत तुमच्या हातान आसा तुमकां जाय पळय तशें करात पूण एक मात जाणो जायात हांव इनोसेंट आनी इनोसेंट मनशाचें रगत तुमचेर पडटलें मागीर ती मागीर आयकतली आयकुची ना पूण आमी जाणो आमी तर क्रिस्तांव आसत आनी आमकां तर मारून उडयत क्रिस्तांवांचें रगत आनीक क्रिस्तांव उपजयता आमी पळयता कशे भाशेन जुवांवांक ताणें काडलो पूण जुवां सारके प्रवादी आनिकूय उपजवतले कितले सांत भोक्त आमचे इगोर्ज मातयेंत आसात भयणीन भावनो आमकां व्हडलें कांय काम करपाक ना पूण धाकट्यो वस्तूंनी आमी विस्वाशी रावया हें करपाक देव आमकां मदत करता पूण खूब पाटी कितें करता आमी आमचेंच पळयता दुसऱ्यांचें पळयना दुसरीं आनी आमी जेजू सवें आमी दवरूंक जाय तांकां आनी जेजू मागीर आमकां मागण्यांतल्यान सगळें निवळ करून कितें करूंक जाय कितें म्हणूंक जाय कशें जावंक जाय तें सगळें दाखयतलो हें करच्याक सदांच आमी भाग्यवंत आल्फोन्स लिगोरी भाशेन मागण्यांची मनशां जावया आनी मागण्यांची मनशां आसान आमी पूण कशे भाशेन करूंक जाय तें जें आमचें सगळें घडटा तितलेंय ताका हाजीर जावन तें देवाचें स्वाधीन करया
आनी देव एके वतीन आमकां सारकी थाऱ्यार हाडटलो घडून हाडटलो त्याच प्रसंगा उद्देशी सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटीन दवरया दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता जेजू सवे आमचे सगळें भितरलें दवरया चिंतना भावना अणभव बरें वायट कसलेंय जावं तें ताचें दवरलें की ना बरें अदीक बरें जातलें वायट आहा तें बरें जावन आमचें सगळें तो आपलें बरेंपण भरतलो आनी आमकां आपल्या गोठायेन भरून कृपेन भरून ताचें बरें दुसऱ्यांक उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान दाखयतलो हे परी तो तांकां आकर्शीत करतलो ह्या वेळार आमी नितळ निर्मळ जाल्लीं आसा देवाच्या उतरान आनी ह्या नियाळांतल्यान तर आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिरा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आनी आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं Amen. आमेन Page number 30, C6. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं भोव कणवाळे बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान भेटयतना भाग्योंत आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटवणी कोत्तालो तशेंच आमी तुका मानतात तसली तुज्या मोगाची बोली जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटोय आनी आमकां पवित्र कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोर पोदिदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व काल्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणांत जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर थीर आनी गोट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हड्या मोगान निरोंतरी आमी तुजें किर्तन कोत्ता आनी सर्गीच्या दोलबारां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नवीन येता ताका जय हूं सर्गी तुका जय जय बापा
खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मुनशे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गोड पोरगोटुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेच्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगळे भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. जेजूक एकवटोन सगळीं आमची ते सामानांत धरून आतां आमी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय, जर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदुतांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक Amen. जेजूची शांती सुद्दां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती.
शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शिवूंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या आत्म्यांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सोरशिल्लो कोड सोडूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 56, D17. Jesu माझ्या देवा, आवडेता घेवच्या तुका. जेजू माझ्या देवा, आवडेता घेवच्या तुका. यो यो माझ्या जेजू, सगळेच म्हजे खाली सायबा दिता तुका, दिता तुका. गे दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुवें बागयोंत आल्फोन्साक ह्या व्हडत्या गुटांचो विस्वाशी मोन्यारी करून जाणवायेनूय उबयन बोल्लोय. ही तुजी उंचा मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासणाच्या सासणांक तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. भयणीनान भावनो, दिसाच्या दिसा जितली आमी खोलायेन जेजूक मिसांतल्यान एकवडटा तितली ताची आमकां पेखोवणी, भलायकी आनी गोठाय मेळटा. ताच्या पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन आमी बोत्ता. देवा कारकां दीत रावया आनी उपकारी काळजान सगल्या जाणांक बरेंपण आमी मागया. सर्वेस्व तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं. आनी सोरपोदितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां एकामेकाचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 220, T39.